नजारेताची पोवीत फामील। आमचो सोर्गींचो बाप, सोर्गार आनी पृथ्वेर आसलोल्या सोगले तोरेच्या गोरान्यांचो ओरोंब। तोर ताचे मुखार साष्टांगी पोडूया। सोगल्या कुटुंबांचो जेसू देव जातोलो आनी ती जातोली ताची पोरसा। जेसू म्हणटा, प्रथमे वेल्या सोगल्या गोरान्यांक हांव म्हजी म्हूण वळखोवन घेता। खोऱ्या मोनान आमच्या बाब भयणांक मोग करुया। सोगल्या काळजां सोगल्या आमच्या फामिली मानान लेखुया। एकामेकाक मान भोवमान दिवया। दोर एका दादल्याचें मुस्तो ख्रिस्त आनी दोर एका बायलेचें मुस्तो तिचो पोती आनी ख्रिस्ताचें मुस्तो देव। पयलें कुटूंब म्हणल्यार पवीत रित्वेचें, पूत आनी पवीत आत्मो बापा मुखार खालती। तशेंच आमी एकामेका खालती रावुया आनी एक सारान रावून सांगातान जिवुया। भुरग्यांनो, तुमच्या आवय बापाय खालती रावात, रेस्पेद दिया हें सोम्याक मानता। आमच्या फामिलीक उदकाच्या स्नानान तांचेर उच्चारलोल्या सोबदाच्या बोलान एकामेकाक नितोड निर्मोल करून देवाक भेटोवया। जेसू आमकां उगडास दिता। जोर कोणूय आपणाशी येती आनी आपल्या बापायचो, आवयचो, बायलेचो, घोवाचो, भुरग्यांचो, भावांचो आनी भयणीचो आनी आपल्या जिवाचो पोरयान द्वेस करिना जाती, तांकां जेजूच्या शिसा मोदें जागोना। जेजू वोन आपल्या बापायचो वो आवयचो अदीक मोग करतात, ती जेजूक लायक न्हय। देवाचें उतर आयकोता वो पाळटात, ती जेजूची आवय आनी बाव भोय। जो कोण एक घर बरे तरेन चलयना ताका वाऱ्या शिवाय कांयच मेळना। आपल्याच गोरच्यांचो सांबाळ करिनात जाल्यार तांणी बावार्थ सोडला आनी ती एका ओन बावार्थ्या परस पाश्ट। कित्याक जोर कोण एक आपल्या कुटुंबाचो वडील जावंक नोकलो तर तो देवाचे पवीत सोबेची जबाबदारी कसो घेतलो? देखून आमकां दिल्लो वगोद आसो पर्यान आमचे फामिली बरें करुया। बो करून भावार्था वरवीं आमची बाव भयण जाल्ल्यांक खरी बाव भयण म्हूण मोय पासान एकामेकाची आपुरबाय करून दाखोवया। कुटुंब जावन आसा देवाचें देणें। आमी आमचे फामिलीक पवित्र करूं आनी नाजारेताची पवित्र फामिली भाशेन जावया। जी फामील एकठांय जियेतात आनी मागणें करतात, ती सदां सोरवडां
एकटाई रावतोली तोर आमी आमच्या फॅमिली घेऊन सर्वेस्पराची सेवा करूंक आयतीं जावुया। अशें जाल्यार कितलें बरें, कितलें सोबीत। ह्या देवाच्या उतरांक आमी सोनिमान करूया। मातेवा पोरमोणें जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान आवेस्वोर एक वोर वीस। अशें करूंक ताणें थाराव घेतलो, तेदना अवचीतूच ताका सपनांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो। देवदूतान सांगलें, जुजे दावीदाच्या पुता, मारियेक तुजी पोतीन करून घेवंक भिवूं नाका, कित्याक तिच्या कुसव्यांत गर्भ आसा तो पवित्र आत्म्याचे पोतवेन संभवला। मातेवा पोरमोणें जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान आवेस्वोर एक वोर चोवीस। निदेंतलो उठून देवदूताच्या हुकुमा पोरमोणें जुजेन केलें आनी तिका आपली पोतीन करून घेतली। लुका पोरमोणें जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान आवेस्वोर एक वोर तीस ती तीस आनी एक। पूण देवदूतान तिका म्हणलें, भिवूं नाका मारिये, तूं देवाचे आपुरबायेची, आयक तूं गर्भेस जातोली आनी एका पुतांक जल्म दितोली आनी जेसू हें नांव ताका दितोली। लुका पोरमोणें जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान आवेस्वोर एक वोर तीस आनी आठ। तेदना मारियेन म्हणलें, ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकोर, जावं म्हजें सोवें तुज्या उतरा पोरमोणें। आनी देवदूत तिचे सोरशिलो कोडसोरलो। लुका पोरमोणें जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान आवेस्वोर दोन वोर पन्नास आनी एक। आनी तांचे बरोबर तो देवून गेलो आनी नाजारेताक परतून आयलो। थंय तो तांकां खालतो रावलो। ताची आवय ह्यो सगल्यो गोडण्यो आपल्या काळजांत सांबाळून दवरताली।